कोळसो केन्ना दिवचो सांगले हांवें. श्री वीरेश बोरकर. Speaker sir, this house strongly recommends the government that the salt pan owners and cultivators be given additional support, financial assistance in order to revive, protect, and most importantly save the old age practice of traditional salt production, and to make a special budget provision which will help in repair of barns, sluice gates that are close to these salt pans. स्पीकर सर, आज क्वेश्चन आवराच्या वेळार डिटेलान डिस्कशन जाला. ताका तेन्नाय प्रॉमिस केला की सॉल्ट पॅन प्रिजर्व करपा खातीर आमी बायोडायवर्सिटीच्या वतीन ऑलरेडी पॉलिसी फ्रेम करता आनी जेका जेका ह्या सब्जेक्टाचो इंट्रस्ट आसा हांव जाय जाल्यार तेकाय कमिटीर घेवपाक लायता ते आनी जेणे करून पॉलिसी डिसायड करून ताका जे कितें म्हणजे सॉल्ट जे आपले मिठागार आसात आनी मिठागारात जे काम करतात, मिठागारा जे सांबाळटा, माझे वैयक्तीक मत आसा की मिठागार हो जो आहा पळय ताका प्रिजर्व करपाक जाय आनी ताका मार्केट मेळून दिवपाक जाय. त्या खातीर वॉटेवर सजेशन्स कितें आसा पळय तितके आमी करता. स्पीकर सर, बरी गोष्ट आसा स्पीकर सर, बट हांव एक ब्रीफ करपाक सोदतां. तें म्हणजे सॉल्ट पॅन जी आसा ही 2000 वर्सां पयलींची गोंयान हो जो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन आमी म्हणटा हो लोक चलयता आनी तांकां सगळे आमी आगोरकार म्हणटा. आतां सॉल्ट पॅन्स कशें जाता, आतां तुमी पळयतात सर, आमची न्हंय आसा, न्हंयचे जो कांटे आसा ते भितूर सरता तेन्ना खंय ना खंय जो क्लायमेटीक कंडिशन्स जी फेवरेबल आसा थंय सॉल्ट पॅन्स डेवलप जाता आनी हें प्रोडक्शन जें आसा हें प्रोडक्शन सुरवात जाल्या. आतां सोलार सॉल्ट प्रोडक्शन हेका आमी मिठाचो आगोर म्हणटा. स्पीकर सर, ट्रेडिशनल जी इंडस्ट्री आमची आहली आनी ही डेवलप जायत गेली जेन्ना पयलू पुर्तुगीज टायमार पासून ही जी इंडस्ट्री आसा ती खूब सुपिरियर क्वॉलिटीचे जे सॉल्ट आसा हे गोंयान घडटाले आनी ते एक्सपोर्ट जाताले. स्पीकर सर, त्या टायमार बर्मा, थायलंड, मिडल इस्टर्न कंट्रीज आनी एशियन कंट्रीज हांगा हे स्पीकर सर सॉल्ट जे आसा ते एक्सपोर्ट जाताले. तशेंच जो आमचो मुर्मुगांव पोर्ट म्हणटा आयज, त्या पोर्ट ह्या हो जो सॉल्ट आसा ते एक्सपोर्ट करतालो. स्पीकर सर, आतां स्पीकर सर कशें जाला, आतां जो ह्यूज मोमेंटम जो ह्या इंडस्ट्रीचो आहलो तो सक्सेसीव वर्सांनी खंय ना खंय कमी जायत गेलो. स्पीकर सर, सॉल्ट प्रोडक्शन जे त्या टायमार आहले टोटल आमच्यो 36 विलेजीस आहल्यो. 36 विलेजीन जो पेडणा तालुका, बार्देस, तिसवाडी आनी सालसेट हे मेन जे सॉल्ट करपाक लागून मेन जे वावुरताले ते तालुका आसा. आनी स्पीकर सर, ह्यो 36 विलेजीस आयज जो रिप्लाय येयला तितून 4 विलेजीनूच डिपार्टमेंट पावला आनी बाकीच्यो विलेजीस आतां सद्याक तरी 8 विलेजीस कितें उरल्या, 8 ते 9 विलेजीस ह्या विलेजीन आजून पर्यंत सॉल्ट हे जे आसा प्रोड्यूस करता. स्पीकर सर, आमी पळयता की ज्यो न्हंयो ज्यो आसा, मेजर ज्यो न्हंयो आसा ती तिराकोलाची आसा, छापोरा आसा, बागा, मागीर मांडवी, जुवारी आनी साल रिवर ह्यो ज्यो न्हंयो आसा ह्या न्हंयांच्या हितून चडशे सॉल्ट आसा. आनी हायेस्ट जो पीक आहलो तो म्हणजे आगरवाडो जो मांद्रे मतदारसंघान आसा. आगरवाडो जो प्रोडक्शन आसलें ते सेंट्रीक आसलें आनी हेवी म्हटल्यार सगळ्यांकून चड जातालें. तशेंच बार्देजान स्पीकर सर, बार्देजाचो जो विलेजीस आरपोरा आसा, कालांगूट आसा, मर्रा, पिलेन आसा, जावं आमचे नेरूल आसा, ह्या विलेजींनी हें प्रोडक्शन जातालें. तिसवाडीन आमी पळयता मेर्शेस, कुर्का, बाटीम जे आमचो गांव आसा, गोवा वेले आमचो गांव आसा आनी सांताक्रूज विलेजींनी हें सॉल्ट जातालें. तशेंच सालसेट तालुकान तालावलीम, चिंचिनीम, काळोलसीम आनी असोलना ह्या गांवांनी सॉल्ट तयार जातालें. मात सद्याक स्पीकर सर अशी परिस्थिती आसा की 8 ते 9 विलेजीनूच हें उरलां आनी बाकीच्यो म्हटल्यार 36 विलेजीस आमी पळयताल्यो. ह्यो 36 विलेजीन आयज सद्याक सॉल्टाचें हें जायना. आमी इन 1976 स्पीकर सर जो गोंयचें सॉल्ट प्रोडक्शन आहलें तें 44 किलो टन आहलें आनी बाय 1961 तें कमी जावन 31 किलो टन जालें. आतां रिसंट जो रिपोर्ट आमी पळयता तो 2011चो आसा. त्या हितून स्पीकर सर अशें आसा की जो टनेज जातलो 2.1 किलो टन. आतां तुमी पळयता आसतलो कितलो कमी जाला. सक्सेसीव गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष दिवंक ना आनी हांव तेवूय सांगता सक्सेसीव गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष दिवंक ना आनी ते कमी जायत रावले. आनी आतांचो सद्याक डेटा स्पीकर सर आमी मागलो तेन्ना आमकां कांयच डेटा मेळोंक ना. सरकारान हेजेर कांयच डेटाचे रीड कांयच करूंक ना. स्पीकर सर, आतां सीएमान हो एक उल्लेख केल्लो आमचो क्वेश्चनार टायमार तेन्ना स्पीकर जर तो म्हणपाक लागलो की सॉल्ट जें आसा तें स्पेसिफिकली आमी सारे करपाक लागून घालता. हांव मुद्दम सांगपाक सोदता स्पीकर सर, गोंयचे जे सॉल्ट पॅन्स आसा हे डिजपियर जायत आसा आनी हे सिलेक्टीव जाला.
अशें म्हाका तरी दिसता की सर्टन एरियेजान सर्टन जाग्यांचेर सॉल्ट पेन्स खंय ना खंय एक्स्टिंग जावन थंय भलत्यात कितें घडलां, थंय 5 स्टार हॉटेलां जाल्या, थंय आनी कितें कन्स्ट्रक्शन जालां अशें पासून घडलेलें आसा स्पिकर सर. आनी स्पिकर सर तेका लागून मुद्दम सांगपाक सोदता रिसर्च. आतां जो रिसर्च म्हणटा खूब जाण सांगता की सॉल्ट जे गोंयचे सॉल्ट आसा ते तितले बरे न्हू, थोडे जाण खूब जाण अशें सांगता, पण रिसर्च पेपर्स आसा तितून स्पिकर सर हांव मुद्दम वाचून दाखोवन सांगपाक सोदता. Salt produced in Goa is organic and medical and full of micronutrients like potassium, calcium, magnesium, phosphorus, iron, and rich in nutrical such as vitamin E. These supplements are very expensive and are absent in iodized salt. स्पीकर सर, हे जे सबस्टन्स आसा हे आमच्या गोंयच्या मातयेंतले सबस्टन्स आसा आनी हे ह्या आमचे गांवठी मीठ म्हणटा पळय तितून मेळटा. स्पीकर सर, दुसरो पॉयंट आसा तो म्हणजे जेन्ना आमचे बायोडायवर्सिटीचे जशें सीएमान सांगलें बायोडायवर्सिटीच्या अंडर आमी ते घेता म्हणून, जो होलो बॅक्टेरियल जो हें आसा बायोडायवर्सिटी आसा आमची, ही एंटायर जी बायोडायवर्सिटी आसा हें सॉल्ट कंट्रोल करता. आनी जे तुमी पळयता आसतले तेकाच लागून आमी जेन्ना सॉल्ट जावं पिकलान आमचे लोणचें करपाक आमी यूज करता, जावं ते नुस्त्याचें लोणचें आसूं जावं ते आनी कसलें लोणचें आसूं, तेन्ना त्या मिठाचो जो हें आसा रूच आसा, रुचसाण आसा ती खूब बरी आसा. स्पीकर सर, ही बाकीचे आयोडायज नमकाची तितली रुचसाण हेजी सगळ्यांकूच चड आसा, हें म्हाका दिसता सगळ्यांक खबर आसतली. स्पीकर सर, जेन्ना आमी पळयता salt produced in Goa has adequate amount of natural bio available iodine, unlike commercial salt which has a overdose of pure iodized salt harmful for fish eating population. आता नुस्तें जेन्ना खाता हे तेन्ना ते व्हेरी डेंजरस आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, आयज खंय ना खंय हे जे सॉल्ट पेन्स आसा हे डिस्ट्रक्टीव जे जाता हे सिस्टमॅटिकली जो आमचो लँड प्रायस वाडटा, आयज जाग्याचो इतलो दर वाडलेलो आसा, जागो आमी कोणाक घेवपाक जायना, सो सिस्टमॅटिकली एक लँड प्रायसाचो खंय ना खंय लॉबिंग जाता आनी तेका लागून हे सॉल्ट पेन्स आमचे खंय ना खंय काबार करपाचो शर्यंत आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांव थोडे जे सॉल्टाचे आमचो जो गांवठी सॉल्टाचे यूजीस सांगता. मेन म्हणजे जो सी सॉल्ट आमी म्हणटा जावं रॉक सॉल्ट आमी म्हणटा, हो चडसो जो यूज जाता गांवठी सॉल्ट तो म्हणजे डॉमेस्टीक पर्पज फॉर कुकींग. आतां रांदपाक लागून खूब जाण यूज करता, रीच इन मिनरल्स. जावं आमचे जे फिशर फोक्स आसा ते नुस्त्याचे पिकल करपाक. आतां आमचे थंय नावशी गांव आसा जावं शिरदोना म्हणून गांव आसा, ह्या गांवांनी नुस्त्याचे पिकल जाता. हे नुस्त्याचे पिकल करपाक लागून हो स्पेसिफिकली यूज करता. आनी आंब्यांचे जावं बिमलांचे हे तरी तो सगळ्यांक खबर आसा हे पिकल करपाक. कोकम ड्रिंक जावं आमचो बाकीचो खंयचोय ड्रिंक आसा जो आमचो तोरांचो ड्रिंक करपाक हेका पासून तो यूज जाता. स्पीकर सर, इट वॉज यूज आतां जेन्ना बिल्डिंग्यो बांदताले, ट्रेडिशनली बिल्डींग बांदताले तेन्ना फायरवुडाक पासून तो यूज करताले. तशेंच तुमी पळयता आसतले पाव करताले तेन्ना पावाची जी सेंट आसा सेंटान पासून घालपाक हे पाव करपाक लागून यूज करताले. स्पीकर सर, आमच्या फार्मिंगान जशें सीएमान उदो मेन्शन केलें, फार्मिंगान आंब्यांक लागून, काजींक लागून जावं आनी खंयच्या हेका लागून हें जे आमचें मीठ आसा तें यूज जातालें. आतां मेन जो प्रश्न आसा, आतां रिजन्स जो आसा डिक्लायन जावपाचो प्रत्येक टायम. आतां विलेज आमी फॉर एग्जांपल नावेली विलेज धरा, नावेली विलेजीन स्पीकर सर सगळ्यांकून चड प्रमाणान हे रॉक सॉल्ट आमचो सी सॉल्ट जो आसा तो प्रोड्यूस जातालो. आनी आयज खंय ना खंय नावेली विलेजीन मात्तूय ना. आतां हें कित्याक लागून ना? आयज खंय ना खंय तेंच्यांनी एक फिशी कल्चर करूं शकता, सॉल्ट वॉटर येयला आसतलें आनी तेका सक्सेसीव गोवोरमेंटान तेका सपोर्ट दिवंक ना. सपोर्ट दिवना कारणाक लागून नावेली विलेज गेली. तशीच आरपोरा विलेज, आयज आरपोरा विलेजान कितें जालां, आरपोरा विलेजान तुमी पळया वचोन थंय 5 स्टार हॉटेलां जाल्या सॉल्ट पेन्सान. सो अशी गत आरपोरा विलेजीन जाली. तश्यो बाकीच्या विलेजींनी सेम सिच्युएशन आसा. थंय लॅक ऑफ एड्युकेट जो सबसिडीज जर जावं एम्बाकमेंट करपाक लागून, आमचे बांद घट करपाक लागून, जावं आमचे स्वीज गेट सारकी करपाक लागून कांयच फेसिलिटी सरकारा कडल्यान येवंक ना. आनी ट्रेडिशनल सॉल्ट फार्मर्स जे आसा आयज खंय ना खंय बॅकफुटार गेल्ले आसा. ते आपणाचे बोल्सांचे पयशे मोडून आयज
कामां करून घेता. हो आमचो ट्रेडिशनल, हांव खरेंच सगळ्या सभागृहाच्या आमदारांक एकूच मागणी करता की ही जी ट्रेडिशन आमचें आसा, हो जो कल्चर आसा हो प्रोटेक्ट जावपाक जाय, हो फुडें उरपाक जाय. आतां उरतलो नाल्यार कितें करूंक जाय? आतां जशें सीएमान सांगलें की आपूण कमिटी बसयता जावं टीम बसयता. आमचो स्पीकर सर डिमांड आसा तो म्हणजे हे जे सॉल्ट फार्मर्स आसा हांकां प्रोटेक्शन, स्पेशल प्रोटेक्शन मेळचें. कित्याक लागून? कित्याक आयज लँड लॉबी अशी जाल्ली आसा, तांकां त्रास दाखयतले आनी तेंय काबार करतले. सो स्पेशल प्रोटेक्शन ह्या फार्मर्सांक मेळचें, जावं तांकां सबसिडी, जावं तांकां बरी फॅसिलिटीज, बेनिफिशियल फॅसिलिटीज ज्यो आसा त्यो मेळपाक जाय. मशिनरीज आमी म्हणटा, आयज तुमी पळयता आसतलो सॉल्ट हार्वेस्टिंग करपाक लागून सॉल्ट हार्वेस्टर येता. आतां आमी शेतान घालता आसतना आमकां हार्वेस्टर मेळटा, तसो सेम सॉल्ट हार्वेस्टर मेळटा. असली फॅसिलिटी तांकां दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर तशेंच बांद दुरुस्ती करपाक लागून, जावं आमचे स्विच गेट दुरुस्ती करपाक लागून. आतां आमी आमच्या भाटी गांवांनूच गेल्ले, थंय पळयत जाल्यार सगळें उदक भितर येता आनी तें कितें करचें पडटा? तांकां प्रायवेटली शेवाळें हाडचें पडटा, प्रायवेटली तांकां ट्रक हाडचे पडटा, माती घालपाची पडटा, पॅक करचें पडटा, बांद रिपेर करचें पडटा आनी गव्हर्मेंटाची कांयच फॅसिलिटी मेळना स्पीकर सर. सो हांव मागता की खंय ना खंय ही फॅसिलिटी सगळी तांकां मेळपाक जाय. आतां तशेंच आतां बाकीचे हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां, सीएमाकूय कळटलें की बाकीच्या स्टेटींनी थंय सॉल्ट्स आसा थंय रिजनल एडवायजरी बोर्ड्स आसा फॉर सॉल्ट. आतां रिजनल एडवायजरी बोर्ड्स आमच्या महाराष्ट्रान धरा, गुजरातान धरा, आंध्र प्रदेश धरा, तमिळनाडू धरा, हांगा सगळ्याक हे एडवायजरी बोर्ड्स आसा. आतां असले एडवायजरी बोर्डाची गरज हांगा गोंयान आसा आनी म्हाका दिसता सीएमान हेजो फुडाकार घेवपाक जाय आनी असो एडवायजरी बोर्ड हांगा गोंयानूय हाडपाक जाय. आनी जें करून म्हणल्यार तितून सगळे तरेचे एक्सपर्ट्स आसता आनी ते सगळे तरेचे एक्सपर्ट्स ते आपणाचे कितें आसा पॉयंट्स आसा ते दितले. तशेंच स्पीकर सर कॅमिकल इंजिनियर टू टेस्ट द क्वॉलिटी ऑफ सॉल्ट हें खूब गरजेचें आसा. आतां गोंयच्या सॉल्टाची जी क्वॉलिटी आसा हाका कॅमिकल इंजिनियरूय अपॉयंट करपाची गरज आसा. आतां आमी जेन्ना LEQ मारले स्पीकर सर डिपार्टमेंटा कडेन कांयच ना. आतां सीएमान आमकां एश्युरन्स दिवचें, सीएमान आमकां सांगचें की बाबा आमी कशें करतले, कित्याक आयज सांगलें फाल्यां काबार जालें अशें जावपाक जायना. हो प्रश्न आसा आमच्या आयडेंटिटीचो, आमच्या आगरकारांचो आनी आगरकारांक समज राखतले जाल्यार म्हाका दिसता फुडाकार घेवपाक जाय आनी आमची बाटीम जो गांव आसा हो एक पायलट प्रोजेक्ट म्हणून घेवपाक शकता. हांव फूल सपोर्ट म्हाज्या सायडीच्यान फूल सपोर्ट दिवपाक शकता कित्याक आमच्या बाटीम गांवांत आजून पर्यंत मोर दॅन 40 जे सॉल्ट फार्मर्स आसा ते आजून पर्यंत आसा. स्वताचे पयशे घालून बसून ते काम करता. आयज कितलेच एज जाल्ली आसा तेंची तरी पूण ते काम करता आनी खंय ना खंय आमकां तांकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. आयज खंय ना खंय मॅन पावराक लागून तांकां बेनिफीट कांय ना, ते आपणाचो पर्सनल पयसो घालता आनी ते खंय ना खंय फुडें व्हरता आनी लोकांक बेनिफीट दिता ह्या सॉल्टाचो. सो खंय ना खंय हें उरपाक जाय. हांव सीएमा कडेन एकूच एश्युरन्स मागता की तेणेन फुडाकार घेवचो, तेणें सांगचें की बोर्ड बसयता वॉटेवर तुमी कितें सांगता आनी आमकां तेन्ना आमी हेल्प करपाक रेडी आसा. बायोडायवर्सिटी अंडर बाकीच्या डिपार्टमेंटांक घ्या, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, WRD डिपार्टमेंट, इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट, सगळ्यांचो हातभार लागून खंय कशें करपाक शकता त्या भशेन आमी हेजेर काम करुया आनी सॉल्ट म्हटल्यार आगोरकारांक न्याय मेळोवन दिवया. देव बरें करूं.